तर आता मी असा वास्को आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतले नेवल एविएशन म्युझियम. सो ह्यो असले जो टिकेट्स 150 पर पर्सन फॉर एडल्ट आणि हे आसा ती एंट्री. मुखार सेक्युरिटी आसा. जी तुमची एंट्री टिकेट्स आसा ती स्कॅन केल्ली जाता आणि ते आसा ते कॅश घेना हांगा. पेमेंट ऑनलायन पेमेंट घेता. सो तुम्ही ऑनलायन गूगल पे आणि किंवा तुमचे कितें एप्स आसा ते रेडी दवरपाचे हांगा. सो हो जो म्युझियम जो आसा तो एशियाज ओनली नेवल एविएशन म्युझियम अँड विनर ऑफ ट्रॅव्हलर्स चॉईस अवॉर्ड 2020. सो फर्स्ट आसा तो HT2 एअरक्राफ्ट एंट्रन्साकूच आसा आणि हेजी डिटेल जी आसा ती हांगा बरयल्ली आसा. तुम्ही वाचपाक शकता व्हिडिओ पॉज करून. सो मुखार जो आसा तो इंजीन दवरलेले आसा. परत हांगा एक एअरक्राफ्ट आसा. हो आसा तो हेलिकॉप्टर नौसेना हेलिकॉप्टर. सो नौसेना हेलिकॉप्टर जो आसा तेजें नांव आसा सीकिंग MK-42. डिटेल्स हांव व्हिडिओन दाखयता. तुमी व्हिडिओ पॉज करून वाचपाक शकता. परत हे कांय मिसायल्स दवरला मेटॅलीक बॉडी. परत हो एक बारीकसो हेलिकॉप्टर आसा. हेलिकॉप्टराचें नांव आसा चेतक. तुमी डिटेल पळयतले जाल्यार हांगा वाचपाक शकता. डिटेल हांव तुमकां परत दाखयता. सो परत हांगा इंजीन एक दवरलेलें आसा. तेजे ब्लेड्स आसा एंड नौसेना परत आनी एक प्लेन आसा थंय सुद्दां वयता हांव. परत मुखार वयतले. हांगा सुंदर अशें गार्डन आसा चारी वाटेन. परत हांगा एक जायंट हेलिकॉप्टर दवरलेलें आसा. तेका 2 पंखे आसा वयर सकयल. तेजी डिटेल्स पळयतले जाल्यार कामो 25. सो तुमी व्हिडिओ म्हाजे व्हिडिओन तुमी डिटेल्स हे सगळे वाचपाक शकता. सगळें हांव एक्सप्लेन करपाक गेल्यार व्हिडिओ व्हडलो जातलो आनी बोरींग सुद्दां जातलो. सो हो आसलो डबल फॅनाचो हेलिकॉप्टर. 3 पंखे आहा तेका पण डबल आसा. 573 असो नंबर आहा तेजे नेवीचो. परत हांगा आनी एक हेलिकॉप्टर दवरलेले आसा. तेजे पंखे जे आसा ते दुडून दवरलेले आसा. सो हो एक जेट टायप. सो हेजें इन्फॉर्मेशन हांव तुमकां दाखयता. सो परत हांगा एक जेट आसा. सो हेजें नांव आसा वॅम्पायर. डिटेल्स तुमी वाचतले. म्हाजो व्हिडिओ पॉज करून वाचा. वॅम्पायर एक जायंट हेलिकॉप्टर आसा 5 पंख्यांचो. सो डिटेल तुमी वाचतले. सो आतां आमी ह्या हेलिकॉप्टरान भितर या. भितर कांय इंजीन ना पण परत वचून पळोवया. ओके ह्या हेलिकॉप्टरा भितर कांय ना. खूब पोकळ आसा ही फाटली बाजू. हांगा डोर आसता आनी परत हो आसा तो इंजीन रूम हेलिकॉप्टराचो. तुमी पळयतले हांगा डिटेल कितले बटन्स आसा ते. हांगा हजारांनी बटन्स आसा. वायरींग आसा आनी 2 पायलट बसले हांगा. 2 जाण पायलट बसलेले आसा. सो तुमकां भितर येवन सुद्दां एक्सपिरियन्स करपाक शकता हांगा तुमी. सो कितले केदो व्हडलो इंजीन रूम पळयतले तुमी. सो आमी आसा ते आतां हेलिकॉप्टरा भितर आसा आनी केदो व्हडलो इंजीन रूम तुमी पळयतले आनी हांगा भितर येवन कांय डिफरंट तुमी एक्सपिरियन्स करपाक शकता. हांगा पेट्रोलाची टाकी खंय आसता, फाटल्यान कशें आसता, फुडें कशें आसता, सगळे तुमी डिटेल्स हांगा घेवपाक शकता. भितर गरम आसा. सो भायर या. तेका तेजे पंखे जे आसा ते दुडून दवरलेले आसा. मुखाल्यान परत तेका पंखे आसा. डिटेल प्लेनाची डिटेल हांगा आसा. सो परत आमी आनी एक प्लेना कडेन येयल्ले आसा. ह्या प्लेनाचें नांव आनी डिटेल सी हॅरियर. परत हो आनी एक प्लेन आसा. प्लेनाचें नांव आनी डिटेल आसा सिलेंट. सो ह्यो आसा त्यो तेंच्यो इंजीन आनी तेंच्यो लेंथ विड्थ कितले आसा त्यो डिटेल. जायंट असो हो प्लेन आसा. चला तर मुखार या. हांगा बारीक बारीक प्लेन्स दवरलेले आसा. ड्रोन टायप मिसायल्स. इन्फॉर्मेशन तेंचें ना पण युनीक अशें दिसता. सुंदर बारीक ही आसा ती मिसायल. परत आनी एक ह्या कॉर्नरा कडेन परत हो एक दवरलेलो आसा प्लेन. हेजें नांव आनी डिटेल्स पळोवया. डोव. सो टॅक्निकल डिटेल्स तुमी वाचपाक शकता.
व्हिडिओ पॉज करून माझो थँक्यू. सो परत हो एक प्लेन आसलो. प्रत्येक प्लेन तुका डिफरंट डिझायनान आसा अवेलेबल आसा. सो तेंची कॅपेसिटी आनी क्वॉलिटी सुद्दां डिफरंट आसता. सो हेजें नांव आसा फायरफ्लाय एअरक्राफ्ट. तुम्ही डिटेल वाचतले. सो डिटेल एअरक्राफ्ट आनी तेंची इन्फॉर्मेशन हांवें दिल्ली आसा. आतां आमी आसा म्युजियमान. सो सायडीन इंजीन बे एक म्युजियम आसा आनी नेवल एविएशन म्युजियम 2 हेतून भितर पळोवया कितें आसा तें. एंट्रन्साक हांगा एक अशें काडून दवरलेलें आसा. सो तुमी हांगा फोटो काडपाक शकता. चला तर भितर या आनी म्युजियमान कितें आसा तें पळोवया. जशें तुमी एंट्रन्साक भितर सरता हांगा बॉम्ब दवरलेले आसा 500 LBS. सो ह्या ते 2 बॉम्ब हांगा दवरलेले आसा. सगळे कडेन कॅमेरा लायल्ले आसा. परत तुमी हांगा वयतले एअरक्राफ्टाचे डिफरंट डिझायन हांगा दिल्ले आसा आनी तेंची इन्फॉर्मेशन. सो तुमी पळयतले कितल्या अशा टायपाची हांगा प्लेन्स आनी हेलिकॉप्टर आनी जेट्स सगळें इन्फॉर्मेशन तुमकां डिटेल दिल्लें आसा. प्रत्येक एरोप्लेनाचे इन्फॉर्मेशन आनी डिटेल्स हांगा दिल्ले आसा. मिसायल्स किंवा तुमी बॉम्ब म्हणटाले ते हांगा दवरलेले आसा. तेंच्यो वेट कॅपेसिटी हांगा दिल्ली आसा आनी भुरग्यां खातीर मस्ट विजीट. कसो प्लेन जेट्स आपले स्टार्ट जाले आनी कसो तेंचेर इम्प्रुवमेंट जायत गेलो, कशे डिझायन तेंचे इम्प्रूव जायत गेले. सो हे सगळें इन्फॉर्मेशन हांगा दिल्लें आसा. वॉर बोट्स जे आसा विक्रांत किंवा विराट तेंच्यो डिटेल्स हांगा दिल्ले आसा. सो तुमी वाचपाक शकता, पळोवपाक शकता. विक्रांत आनी विराटाचे INS विराट, INS विक्रांत, परत INS विक्रमादित्य. हांगा जो आसा तो पायलटाचो फूल युनिफॉर्म दिल्लो आसा डिटेलान. परत हांगा पॅराशूट दाखयल्लो आसा. परत हांगा सेफ्टी इक्विपमेंट्स आनी परत हांगा जेटाचे चेअर जी आसा ती दाखयल्ली आसा. सो परत हांगा एक बारीकशी तुमकां मुवी सुद्दां दाखयल्ली जाता. सो परत आमी इंजीन रुमान वयता. सो सगळ्या हेलिकॉप्टर किंवा प्लेनांचे जे इंजीन यूज केल्ले जाता. सो ते काही इंजिनाचें तुमकां हांगा इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. हें आसा तें रोल्स रॉयस. तुमी डिटेल वाचतले. सो तुमकां डिटेल जाय जाल्यार तुमी व्हिडिओ पॉज करून वाचपाक शकता. इंजीन परत आसा हें चेतकाचें इंजीन आनी परत जें आसा हें नेने इंजीन. सो नेने इंजीन जें आसा जायंट अशें इंजीन आसा. सो जशें तुमी पळयतले हांगा कॅफे सुद्दां आसा. सो तुमी हांगा रिफ्रेशमेंट घेवपाक शकता. मुखार तुमी एग्जीट जाता तसा परत आनी एकदां हांगा जायंट जहाज आसा. एविएशन म्युजियम जो आसा तो मस्ट विजीट. एटलिस्ट बारके भुरग्यांनी तर हेजेर विजीटूच दिवपा जाय. 150 रुपीज एंट्री फीस आसा. आनी परत चिल्ड्रन्स आनी किड्स तुमकां दाखयल्या भशेन ह्यो एंट्री फीस आसा. मुखाल्यान तुमी पार्किंग पळयतले हांगा सुंदर अशी पार्किंग आसा व्हडली सगळ्या गाड्यांक थांबोवपाक. सो म्युजियम जो आसा हो मंडे क्लोज आसता. हांगा लागींचे स्पॉट म्हटल्यार ह्या म्युजियमाक भायर बोगमालो बीच आनी होलंत बीच हांगा लागीं आसा. अरावंड 2-3 किलोमिटर्सचे दोनी बीच आसा. परत तो म्युजियम आनी मागीर तुमी बिर्ला टेंपल विजीट करपाक शकता. हार्टशेप लेक हांगा तुमी विजीट करपाक शकता. तुमकां व्हिडिओ म्हाजो लायक जालो जाल्यार व्हिडिओ लायक दिया, चॅनल सबस्क्रायब करा. डिटेल व्हिडिओ हांवें काडला, सगळें इन्फॉर्मेशन एअरक्राफ्टाची दिल्लें आहा. थँक्यू.